जाताना म्हाका दिसलें ना केन्ना येताय म्हज्या गोपान राखून आसा तुका बाय लग्ना साक्रामेंतांत आमी एकवटून होकार नुरो जावचें केन्ना गाय खंय आसाय गो तूं स्वप्नांतलें चिडूं गो तूं तुजी सोबाय पळोवन हांव पिसो जाला खंय आसाय गो तूं स्वप्नांतलें चिडूं गो तूं तुजी सोबाय पळोवन हांव पिसो जाला काळीज तुका लालेता उडकाणा मारून गाना गाता बाय तुझे काळीज तुका लालेता उडकाणा मारून गाना गाता बाय कितें करूं हांव पिसो जाला हांव तुका लागून चिडवा तुका लागून खंय आसाय गो तूं स्वप्नांतलें चिडूं गो तूं तुजी सोबाय पळोवन हांव पिसो जाला खंय आसाय गो तूं स्वप्नांतलें चिडूं गो तूं तुजी सोबाय पळोवन हांव पिसो जाला तुझे मोवा पुरबाय गाना गाता हांव तुका चिंतून रुपणे तुझे मोवा पुरबाय गाना गाता हांव तुका चिंतून ये बाये तूं काळजांत म्हज्या आराम म्हाका घे गोपान तुज्या खंय आसाय गो तूं स्वप्नांतलें चिडूं गो तूं तुजी सोबाय पळोवन हांव पिसो जाला
स्वप्नाच्या अंजा केन्ना पर्यंत दोस्ताय स्वप्नांत मुझ्या तुझे विशीं हांव चिंता सदां मुद ही म्हजी सगळी पिशी जाल्या मोगाये बेगीन गोपाक म्हज्या दाखय मोग तुजो मोगा रावला हांव तुकाच लागून दर हात तूं म्हजो. मोगाळा बाप्पा आज आमची भुरगीं ताच्या बऱ्या कामाक लग्नाचो बेस जोडूंक ती बेसर जात कसलीच आडखळ येनासी बऱ्या रितीन तांकां तांचो बेस जोडूंक तूं नाका फावो कर. भगवान गोसाच्या गुरुवे निवळ आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानातले बापाच्या आनी मित्राच्या आनी पवित्र रत्नाचे नामे आमच्या सर्गींच्या राणी उल्हास पाव तिच्या वंतकातून फाव जाले आपणे सांगले बरी जीवन जाला आम वचोन देवा लागीं माट संतोषांनी उल्हास पाव ओमकार मरिये तिच्या समी क्रॉस परतून जीवन जालाय मागीर हे देवा तुझ्या एकल्या सुपुता आपल्या जीवनपणा वरवीं संसार संतोषांक दया केल्या ताच्या मागीर आमकां मरिये मरी पास सासनाच्या गिन्येचो संतोष आमकां लाभोचो घर म्हूण आमी मागता आमच्या क्रिस्त आमच्या सोम्या मरी पास आमेन. आनंद बाप्पा आनी पुत्रा आनी पवित्र आत्म्या आनंद बाप्पा आनी पुत्रा आनी पवित्र आत्म्या आनंद बाप्पा आनी पुत्रा आनी पवित्र आत्म्या देवा गेल्या पुढव्या म्हज्या रत्न्या सर्गींच्या सोसायेन म्हाका दिला तुज्या तपेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राट सांबाळ चलय आमेन. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुझी कशी सरकार जाता तशी संवसारान मरिया कृपेन बरले सुमितीचे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव देवी पॉल आनंद बाप्पा आनी पुत्रा आनी पवित्र आत्म्या एक आमच्या बाप्पा एक नमान मरिया एक आनंद बाप्पा भेटिता घरच्या आमच्या मना भेटिता आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझ्या राज आमकां येवन तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान मरिया गुरपेन बरले सोमी तुझ्या सांगता स्त्रियां भितर तूं सुदेव आनी सुदेव पॉल तुजे गुरु आनंद बाप्पा आनी पुत्रा आनी पवित्र आत्म्या एक आमच्या बाप्पा एक नमान मरिया एक आनंद बाप्पा भेटिता पातळून संतांच्या मनाक भेटिता जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान नमान मरिया गुरपेन बरले समितीचे सांगता स्त्रियां भितर तूं सुदेव आनी सुदेव पॉल तुजे गुरु आनंद बाप्पा आनी पुत्रा आनी पवित्र आत्म्या जेजूच्या पवित्र काळजा जेजूच्या पवित्र काळजा मोरयेच्या दुलोबी काळजा स्वतनाचो विशव शीतांका ये सोम्या निरंतर प्रकाश तांचेर पंगदे समोत्म विशव घेवन दिया आमेन. स्वतनाचो विशव शीतांका ये सोम्या निरंतर प्रकाश तांचेर पंगदे समोत्म विशव घेवन दिया आमेन. स्वतनाचो विशव शीतांका ये सोम्या आनंद प्रकाश तांचेर पंगदे समोत्म विशव घेवन दिया आमेन. मोगाळ पुता सोवे आमकां मरी आशीर्वाद देव आमकां ये जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दे तुजें आशीर्वाद भजन गोष्टीचे गुरुवेन आमकां आमचे देव आमच्या दुस्मान आसले बापाचे आनी पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नांवान आमीन जेजो. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी ओलो माता माये आमी तुजें भुरगीं तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजें साक्षीन बेताव विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्नान वारान
बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावाने. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship Your holy name. The sun comes up. It's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul. His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. And on that day when my strength is failing, the end was near and my time has come. Still my soul will sing Your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. काळजांत आमच्या असंतोष फांकला, काळजाच्यो उडक्यो वयर मळबाक तेंकतात. हाताक हात धरून उतार भास दिताना आज आमच्या रेस्पेराक घंटी वाजतात. काळजांत आमच्या असंतोष फांकला, काळजाच्यो उडक्यो वयर मळबाक तेंकतात. हाताक हात धरून उतार भास दिताना आज आमच्या रेस्पेराक घंटी वाजतात. अल्तारी मुखार उतार भास दिता, सुखा दुखान सांगात दिता. एकामेका जिणयेच्या अखेर पर्यंत पती म्हूण मानून विश्वासी रावता.
दिसाक राखून रावल्या फुडा सपनेवन आमी रावळेर बांदता ह्या बागी दिसा रसनाराक हसून नवे मेट काडून मुखार सरता अत्रेगान ह्या दिसा राखून रावल्या फुडा सपनेवन आमी रावळेर बांदता ह्या बागी दिसा रसनाराक हसून नवे मेट काडून मुखार सरता अल्तारी मुखार उतार भास दिता सुखा दुखान सांगात दिता एकामेका जिणयेच्या अखेर पर्यंत पती म्हूण मानून विश्वासी रावता अल्तारी मुखार उतार भास दिता सुखा दुखान सांगात दिता एकामेका जिणयेच्या अखेर पर्यंत पतीन म्हूण मानून विश्वासी रावता बापाचे पुताचे आणि पवित्र नामे जॉन्सन देविका तर जीसू तुमच्या जीवनात तुमचे महत्व असो एकामेकाक माझे जिवीत जीवन छान लग्नाचा सत्कारामध्ये तुम्ही मुखार शकता देव तुमकां संगाता हाडलो संगाता जीवन आदार दिता आणि ताच तुम्ही येताना तुमकां ह्या वेदेक स्वागत करता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावे आमेन. Sengi melo berkabali dan beteitau Zodiak jatuh ye kermogan Sumyang tuce lagi matau Nuklinuhnya sengi melo berkabali dan beteitau Zodiak jatuh ye kermogan Sumyang tuce lagi matau Lenang sengsarang diksamja Ayang tias tuce somo Atas kudang manun harun Rabai tangkan tu sopanan Uklinungnya sengi melon Engkau beli dan bekerita Sudah jatuh ye kermogan Sumyang tunce lagi matra बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो सुखांत आणि दुखांत रावतां विश्वासपणांत थोड्याच वेळान सोम्या मुखार ही बासोवणी दिवच्याक आणि लग्ना बेस जोडच्याक आयिल्ल्या मोगाच्या जॉन्सन आणि जोविटा आणि मोगाच्यानो सोम्याच्या वेदी मुखार आमी आसा आणि सोम्याच्या जिवंतपणाच्या ह्या फेस्ता संदर्भार सोम्याच्या जिवंतपणाचो फळ जावन आसा मोगाचो सक्रामेंत आणि तो जावन आसा लग्नाचो सक्रामेंत एकामेका मोगांत जिवच्याक जेजून घडलेलो हो सक्रामेंत जोडच्याक ही आमची भुरगीं मुखार सरल्यांत आसता तांचे पासून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा विशेष रितीन आमी मागया सुखान दुखान पिडेन भलायकेंत एकामेकाचो हात धरून मुखार वेचाक एकामेका सुदारसून व्हरच्याक एकामेका विश्वासपणांत जियोवच्याक गरज अशी कृपा देव तांकां फावो करूं म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया
आनी नितळ काळजाण हें पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमचीं पातकां आमी वळखून घेवया. सांगात आमी मागया. सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयण्यानो, मजगण्या उसारून सांगता, मनान चिंतून दोनांक उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतलीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बागी हो सदांच संकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयण्यानो, म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंतकाराक म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमचीं पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Ani shanti goyamonacha munshan songsari Sarvesvara deva sarinchaya sarvodveda deva baba Ami tuka vakarta तुझी स्तुती करता आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका महिमा दिता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका दिन वासता Somia Jesu Christa, Egla Sălit Puta, Somia Deva Papacha Puta, Deva Ceșelie, Tu Somsarace Pap Cartai, Amci Cacutcă, Tu Somsarace Pap Cartai, Amce Mage ai Gonge, Bapacha, Tuția Coslai, Amci Cacutcă, Nitya Povitratnya Sangati, Deva Bapace, Mahime, Jesu Christa. Eclos tu povis, eclos tu somis, eclos tu bovorto. Amen. Prarthuya. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दयेन आयकून घे. जॉन्सन आनी जोविटा ह्या तुज्या भुरग्यांचेर तुज्या कुरपेचो पावस घाल. तुजे वेदी मुखार ती लग्नांत एकवटात तशेंच एकामेकाच्या पडते मोगांत तांकां तीर कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुबय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवड चलयता ससनच्या ससना. सांपावलून कोलेसोदरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वासा. भावा भयणीनो, देवान विंचून काडलेलीं तुमी पवित आनी ताका मोगाचीं देखून कणवळयेचें, दयाळयेचें, धिनपणाचें, मोवळायेचें आनी सोंसणिकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय.
एकामेकाक सुसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसूंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. तुमी दिता तें बोक्साने सुमयान तुमकां दिलां त्या बोक्स्याना बरी जावं. पूण ह्या चडशे गुणप्रास चड तुमचे थंय आसूंक जाय. मोग हें शेगून संपूर्ण करता आनी तें एकवटायता. क्रिस्तचें समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया. क्रिस्तचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड भरूं. खरें जानवायेन एकामेकाक शिकया आनी भूतबाळ सांगा. किर्तनांनी गितांनी आनी आत्मी काव्यांनी गायन कर तुमच्या काळजांत तावन देवाक अर्गां दिया. उतरान जावन करणेन जावन जें कितें तुमी करता तें सकट सोम्या जेजूचें नांवीं करा. ताचे मरिफात देवा बापाक अर्गां दिया. देवाचें उतर हें. देवाचें उडोवकार. Spojacia nawan sau mahima आता आणि सर्वदा. सर्वे स्फोराच्या सेवा करो स्तुती करा. सर्वे स्फोराच्या नावाची स्तुती करा. सर्वे स्फोराच्या नावा साव महिमा Sporacia nawan sau mahima आता आणि सर्वदा. उदितिदारस्तं ते पर्यंत सर्वे स्फोराच्या नावाक स्तुतीचा. सर्जनंगामुळे तोच महोदय अंतराळावैर गाजता ताची महिमा. सर्वे स्फोराच्या नावाक साव महिमा आता आणि सर्वदा. सर्वे स्फोराच्या नावाक साव महिमा आता आणि सर्वदा. Sładik somnia so. Alleluja, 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 alleluja.
परमेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तवळ जेजून शिसांक म्हळें, जसो बापानो म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशा जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततें मोगाच्या भावानो भयणीनो प्रत्येक जावन जोबिटा आनी जॉन्सन कश्ट मदीं अनवरा मदीं खासदार जावंक जाता या ना असल्या संगती मदीं देवाच्या आशिर्वादांनी ताच्या बेसावांनी आज तावन तुमी लग्न जिवीत आनी कुटुंब जिवीत जियोंक फुडें सरल्यात. ह्या संदर्भार हांव तुमकां प्रत्येक जावन उल्हास पाठयता. देवान संवसार असोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारी धाडलें. देवान सुरवेर मनशाक ताच्या सारकेचो आनी सरोपेचो जावन रचलें. मात्रणी दादल्यान एक सुर रावचें देवाक बरें दिसना. ताका सांगातेण जावन एका स्त्रीयेक ताणें पाटयलें आनी थंयसर कुटुंब जिविताक एक बुन्याद पडली. देवाचो मोग ताच्या परजेक दिवच्याक थंय तावनूच आराम जाला. देवान ताच्या मनशांचो मोग केलो त्या खातीर ताच्याच सारक्याचो आनी सरोपाचो रचलो आनी मोग आदाव आनी एवेक दिलो. आनी तो मोग मुंद वरसून आज जॉन्सन आनी जोविटा तुमचे थंय येवन पावला. आनी हो मोग तुमी मुंद वरसून व्हरच्या खातीर देव आज तुमचे तावन आशेवन आसा. होच देवान मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय म्हणून आयचें वांजेल आमकां सांगता. आनी देवान एक सल्लो केल्लो. तो सल्लो तुमी एक जावन रावोंक जाय. आनी तो देवान केल्लो तो सल्लो तो मोडूंक नजो संवसाराच्या आखेर पर्यंत तुमी बाळूंक आसा. आनी हें जावन आसा कावनंट नॉट कॉन्ट्रॅक्ट. कॉन्ट्रॅक्ट आनी कावनंट हाच्या मदलो संबंद आनी डिफरन्स कितें म्हण तुमकां कळीत आसा. केन्ना कॉन्ट्रॅक्ट आसता की ते थोड्या वर्सांक मात्र ते थोड्या वर्सां उपरांत रिन्यू करी येत या सणसड येत या बदलावणी करी येता. पूण कावनंट तशें न्ही. एक फावटी केल्लो तो सल्लो मोडून वचना. देवा आनी मनशा मदें सल्लो तो मोडून वचूं सल्लो न्ही. बागार सस्नाच्या सस्नाक जियोंचो सल्लो. आनी आज साक्रामेंता मुखांतर लग्नाच्या साक्रामेंतांत तुमी कॉन्ट्रॅक्ट करतेनांत बागार कावनंट करूंक मुखार सरल्यात. म्हणजे सल्लो एकामेकाच्या मोगांत जियेतल्या खंयच्या वेळार कश्टान जावं दी, दुखान जावं दी, सुखान जावं दी, भलायकेन जावं दी, पिडेशेड्या वेळार जावं दी, सुखान जियेतल्यात म्हणून अल्तरे मुखार तुमी भास दिवंक येतात, सल्लो दिवंक येतात. आनी तें जावन आसा तुमी आराम करचें कुटुंब जिवीत आनी खासदारी जिवीत जावन आसा. ह्या मुखांतर जॉन्सन आनी जोविटा तुमी सोम्याच्या मिसांत वांटेळे जावन आसात. केवल ह्या जाकां खातीर धर्मिकांक मात्र जेजून विशेष मिसांवां खातीर आपोवंक ना. एक विशेष मिसांवां खातीर ह्या जाकांनी धर्मिकांक धर्मीक रितीच्यान आपयलें तर तुमकां दोगांक कुटुंब जिविताचें जिवीत आनी तें मिसांव जियोवच्या खातीर आपोवणें दिल्लें आसा. तशें आसतना तुमी उडास दवरूंक जाय. हें एक आपोवणें, हें एक बेस, हें एक देवाचें आपोवणें. वाडा आनी सडा पृथ्वी बरा. म्हणजे देवाच्या मिसांवांत कुटुंब जिवीत जियोवच्या मुखांतर देवाच्या मिसांवांत तुमी वांटेले जावंक फुडें सरल्यात. तर जॉन्सन आनी जोविटा हो जावन आसा लग्न मोगाचो बांद. सा पावलुची उतरां तुवें आयकलां जावंक पुरो. मोग केदलाय मोसर करिना. मोग स्वार्थ न्ही. मोग आपणाचे सबाडे उलयना. अनेकल्या विशयांत चिंता.
तशेंच तुमच्या थंय तसलोच मोग आसूंक प्रयत्न करा. मोग आपणाच्याच विशयान चिंतिना, मोग आनेकल्याक आमी कितें दिवं येता, आनेकल्याक आमी कितें करी येता ह्या विशीं मोग चिंता. तर जोबिटा आनी जॉन्सन तुमच्या थंय हें लग्न म्हणटना पयल्यान पयलें आसूंक जाय आसलो. कशें देवान मनशाचो मोग केलो की तशें तुमी दोगांनी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. तेन्ना तुमचें काजारी जिवीत ह्या कुटुंबा जिवीत नंदन जावंक पावतलें. अशें आसतना तुमच्या काजारी जिवितान आनीक बरेंपण हाडच्याक कितें करी येता. थोडे इशारे अशे आसात. यशस्वी जावच्याक पयल्यान पयलें तुमच्या दोगांना मदें सहकार आसूंक जाय. एक पोटी दोग इश्ट आसले, एक कुड्डो तांकां दोळे दिसना तांणी थोंटो. तांकां दोगांना की एका जात्रेक वचोंक भोवन आसले, पूण कुड्ड्याक दोळे दिसनात, थोंट्याक चलोंक जायना. आतां कितें करचें? पूण ताका त्या थंयसर शेजरच्या गांवांत जावच्या जात्रेक वचून तांणी भाग घेवंक मोन आसलें. पूण थंय दोगांय इश्ट एकामेका सांगात आयलीं आनी आलोचन कर लागलीं. थोंट्यान कुड्ड्याच्या खांद्यार बसचें म्हणून ताणें आलोचन केली. कित्याक थोंट्यान खांद्यार बसल्यार ताका दोळे दिसतात आनी कुड्ड्याक वाट सांगीत आनी त्या प्रमाणे चलोवन गेल्यार तांणी पावोंक आसच्या जाग्याक पावयेत. दोगांनी जायत म्हणून त्या प्लानाक प्रमाणे तांच्या चिंतपा प्रमाणे तांणी तशेंच केलें. आनी हो कुड्डो च्या खांद्यार थोंटो बसलो आनी ताणें वाट दाखयली आनी थंय तांणी वचोंक आसल्या जाग्याक ते वचून पावले. तशेंच तुमच्या जिवितांत ती सहकार एकामेका आसा तर तुमी खंडीसांनी खंयसर पावोंक आसा, खंयच्या जाग्याक तुमकां जीक जोडूंक आसा आनी कितें वाट आसा ते तुमी जैत जोडूंक शकतल्यात. त्या देखून पयल्यान एकामेका सहकार, कश्ट येतात, दूख येतात, सांगाता संतोश येता, बेजाराय येता, ते धैर्यान फूड करूंक एकामेकाचो सहकार गरज. दाना पैकी व्हडलें दान समाधान. एकामेका थंय समाधान आसा तर खंडीत जावन कुटुंबा जिवीत यशस्वी जावंक शकता. एकामेका दुसोंक कारण आसा तर, एकामेका झगडें करूंक कारण आयलें तर तें सण सोडचें प्रामुख साथ येता, प्रामुख वांटो तुमी घेवंक जाय. एकामेका झगडें केल्ल्या वरवीं, एकामेका उलोवण्यांत मुखार गेल्ल्या वरवीं कितेंच तुमी जैत जोडूंक शकनात. झगड्याक झगडें, उतराक उतरां फांटो वाडोवन येता. कितें तुमी करूंक आसा तें काम थंयच उरता. रुडास दवरा. मोगान उलयल्ल्या वरवीं जैत जोडूंक शकतात तर, झगडें केल्ल्या वरवीं कितेंच जैत जोडूंक शकना तर खंयचें विंसून काडचें बरें. झगडें करचें गी ह्या मोगान उलोवचें विंसून काडचें बरें. खंडीत जावन एकामेका मोगान उलयल्ल्या वरवीं, समाधानान उलयल्ल्या वरवीं, समाधानान वांटून घेतल्या वरवीं खंडीत जावन तुमी जैत जोडूंक शकतल्यात. ह्या खातीर समाधानाचें जिवीत जियोंक तुमी फुडें सरा. तशेंच भाग्यवंत कुटुंब तुमकां आदर्श जावन आसा. आसतना कुटुंब जिवीत जियोंक वता आसतना हांवें एक उतर तुमकां सांगचें जाल्यार, भायर तुमी वेता आसतना बऱ्यांतले बरे वस्तू तुमकां पळयतना, बऱ्यांतले बऱ्यो वस्तू तुमकां पळयतना, बऱ्यांतले बरें घर या गाडी पळयतना ते तुमकां गेजे म्हूण बगता. पूण कुटुंबा जिवीत जियेतानाय तुमच्या कुडांत एक भाग्यवंत कुटुंबाचें पायनाल दवरा. ते भाग्यवंत कुटुंबाचें पायनाल तुमी हर एका दिसा तुमच्या दिश्टेंत पडोवंक जाय. ते हर एका दिसा दिश्टी पडटना तुमी वस्तूच्या सडीत हें चिंतूंक जाय, ह्याच भाग्यवंत कुटुंबा बरी आमचें कुटुंब जायचें. त्या खातीर हर एका दिसा तुमच्या कुडांत एक भाग्यवंत कुटुंबाचें पायनाल दवरा. खंडीत जावन ते पायनाल पळयतना तुमकां बगोवन दी असल्या कुटुंबा बरेच आमचें कुटुंब आमी म्हणजे जॉन्सन आनी जोबिटा तुमी बांदून हाडच्याक. आखरेक पूण गरजेचें मागणें जिवीत, क्रिस्ती केंद्रीत जिवीत तुमचें जिवीत जावन आसा तर तुमच्या जिवितांत खलय कश्ट, दूख, बेजाराय आयल्यारी ते धैर्यान फूड करूंक शकतात. BMW आनी खलय व्हडले व्हडले गाडये तुमी पळयल्या जाल्यार ताका एखाद्या वेळा स्टायरींग ना तर ती गाडी आसून प्रयोजन ना. तुमच्या जिवितांत कितेंय बरेंपण, ग्रेस्तकाय, दालेंतां आसलें तर जेजू क्रिस्त ना तर ते स्टायरींग नातल्या गाडये बरीच जाता. त्या देखून हर एका दिसा मागणें तुमच्या जिवितांत रुपीत करा. मागण्या मुखांतर खंडीत जावन तुमचें जिवीत यशस्वी जावंक शकता. काना शारांतलें लग्न, थंयसर वायन उणो पडिल्लो. ते वायन उणो पडिल्लो पयले कळीत जाल्ले मोरयेक, उपरांत जेजूक.
घरच्या येजमानाक तें कळोवंक ना. जेजूक आनी मरियेक काना शहरांतल्या लग्नांत आपोवणें आसलें, त्या वरवीं ते त्या काना शहरांतल्या लग्नांत एकवटली. अशें आपोवणें आसले वरवीं ते थंयसर गेले आनी जें कितें उणेंपण पडलें गे तें मरियेक आनी जेजू कळोन आयलें. घरच्या येजमानाक कळीत नासतना तें उणेंपण आसलें भरती करून दिलें. तर जॉन्सन आनी जोविटा, तुमी मागण्या रुपार जेजूक आनी मरियेक सदांच तुमच्या कुटुंबांत आपोवणें दिसय. आपोवणें दितना तो तुमच्या सांगात रावता. तुमकां कळीत नासतना साबार उणेपणां घडत येदोळी घडल्यात आनी मुखारी घडोवंक पुरो, पूण थंयसर हजर आसो जेजू तुमकां कळीत नासल्या बरी भरती करून दिता. कशें काना शहरांत त्या घरच्या येजमानाक कळीत नासल्या बरी भरती करून दिलें, तशें तुमच्या जिवितांत ती भरती करून दिता. त्या देखूनच म्हळें, विशेश जावन प्रत्येक जावन आनी पयलें जावन मागण्या तुमी जियोंक फुडें सरा. आनी अशें देव तुमच्या सांगात आसतना सकट संगती समान रितीन स्विकार करूंक तुमकां आदार जाता. आनी तोच देव तुमच्या ह्या खासदारी जिवितांत सदांच आदार दिवं दी. आनी आतां उंड्या रुपार आनी वायना रुपी आमच्या मदें येता आनी तो तुमच्या काळजांत येता आनी तो कुटुंबा जिवीत यशस्वी करूंक आशिर्वाद दिता. आमी तुमच्या सांगाता मागता तुमचें खासदारी जिवीत आनी कुटुंबा जिवीत नंदान जावं दी म्हणून आमी आशयता. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वास रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या करीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजेर हांव तुमकां विसरतां. जॉन्सन आनी जोविटा, कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वया वयला तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वया तयार. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वया तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवा हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे मुखार ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव जॉन्सन तुका जोविटा म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायके तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण बस दिता. हांव जोविटा तुका जॉन्सन म्हजी पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण बस दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलत सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं. जे देवान जोडिलां तें मनशान मोडिनाये. ह्यो मुद्द्यो आनी भांगार तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. जोविटा, म्हज्या मोगाची आनी विस्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे.
जॉन्सन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्मेचे नांवे. वचनो जॉन्सन आनी जविटा देवाच्या आदाराचेर पात येवन पती आनी पतीन जावन लग्नाचो पवित्र बांद जोडला. तांचे पासून आतां आमी विशेष रितीन मागया. आमच्या पापसाहेबाक बिसाहेबा आनी आख्या संवसारार शिंपडलेले क्रिस्तांव परजेक दिसान दीस अदीक मोगान आनी बगेनपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकुळट कर. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकुळट कर. ह्या लग्नान एकठांय जालेल्या जॉन्सन आनी जोविटा हांचेर काना नगरांत लग्नाची परब पवित्र केलेल्यान आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाचे तुटा नासलेले गांठीन तो बांदू म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकुळट कर. तांच्या भुरग्या उद्देशी तांचेर आशिर्वाद पडो म्हूण आमी आपल्या भुरग्यां बाळांचो मोग करतली तस्सो मोग तांकां 100 आनी पाटी मेळो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकुळट कर. क्रिस्ताची सवस्तकाय सदांकाल तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबान बरो म्हूण आमी देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकुळट कर. सगळे क्रिस्ती कुटुंब भावार्थाची मागण्याची आनी आपणाकच विसरून फेल्याचो मोग करतली परजळीत देख जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकुळट कर. सरमोगाळ आनी विश्वासी देवा, ही आमची मागणी जॉन्सन आनी जोविटा हांच्या पासत भेटयलेली तूं मोगान स्विकार कर आनी कुटुंबाचें लग्नाचें जिवीत संतोशान जियोंक तुजें सर्गेचें देणी तांकां पाठय. हें आमी मागता तुज्या मोगाळ पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बापा मोग आमच्या काळजाचो स्वीकार तूं कर मोगान बापा फूल आमच्या वावराचो स्वीकार तूं कर दयाळ बापा मोग आमच्या काळजाचो योसने केत्रानी आकाशो बोयलाय आनी मोगान सोम्या आमकां दिल्याय स्वीकार तूं कर मोगान बापा फूल आमच्या वावराचो स्वीकार तूं कर दयाळ बापा मोग आमच्या काळजाचो. Seni भेटेगा तन मन धन सरांचे उपसिता सुवाते साक्षी जाऊन सोम्या आशेता तुझे सेवेकांता समर्पिता सुवाते साक्षी जाऊन सोम्या आशेता तुझे सेवेकांता समर्पिता स्वीकार तूं कर मोगान बापा फूल आमच्या वावराचो स्वीकार तूं कर
भयण्यानो जॉन्सन जोविटाच्या लग्ना संदर्भार आमी भेटूंचें बलिदान सर पदवेदर आमच्या मोगाळ बापाक मांडटा तसलें जावून मागात. हे तुमच्या तंत्रे बलिदान आपल्या मनाने आमच्या नव्या पयसुबेच्या दावाक सर्वेस परमानकी. प्रितीच्या बापा संतोष बरीत काळजान आमी तुका वोपतां ती धेनी दयाळपणान मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या बाबाक आनी भयणीक एकवट आयल्याय तशेंच तर तूं करो तांचो करो बापूय देखून तूंच तांकां सदां एकवटलेली माय पासन सांबाळ. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो. तुमचे सोवें आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देवसैमात जेजू सोवें मनशांक वांटो दिवंक येवजिलय तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुज्या मायमेची दायजी सर्गी. देखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परजे लागीं स्थापलोय थाकच्या काळा काळी. उतरावरती येवजण ही तुज्या मोगाची त्याच तुज्या उत्तम देण्याची. दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुफळकुणा तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुज्यो येवजणेचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडटा. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. So serves por tu Sergani somsan Balla tuja vaibhavan Sergani somsan Balla tuja vaibhavan Un sergi tuka jai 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 Un sergi tuka jai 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 Serves porace nami Yeta jai jai सर्वेस पोराचे नावी एकदा ताका जय जय पून सर्गी तुका जय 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 पून सर्गी तुका जय जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र आनी तूं सगळ्या पवित्रपणाचे जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हिंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाताच ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांच्या मोक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडसा करात. भावार्थाचो गुड परगटुया. Sonia
येसू तुझे मन आम्ही समारंभ तुझे पुन्हा जिवंत आम्ही बरकता तुझ्या येण्या सौम्याचे सूर आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो वंडो सर्वणाची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माय संगती तिसोपती जसे भगिवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या सासना आमेन. आमच्या सडवंदराची आज्ञा आमच्या काळजा मनात दवरन ताणें शिकयलेलें प्रार्थन सांगात आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां यें, तुजे कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी बी आमचेर चुकलेल्या मुक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्या पडोवंक दिवं नाका पूण वायटूंतलें आमकां निवार. लग्ना बेसांत भितर सरून वेदेशी आयिल्ल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक जेजूच्या कुडी रक्तान पसून सदां एकवटलेलें दवर म्हणून सर्वेस्पर आमच्या बापा लागीं मागया. व्हंकल्या न्हवऱ्या पासत विशेष मागणें भेटयत आसतना आमी सुमेस्तांनी तांचे पासत मागचें. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या सरसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजांनी एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या पोरचे कडेन केल्ल्या खारारसर उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापसो वेळ पावतस तसो भावार्थ्यांचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंदाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलोय. तर जॉन्सन आनी जोविटा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगाचो तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंदांत आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटा ती कुटुंब मिनतेन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकोवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे संदेश जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे जोविटाक तुज्या सुभाम देण्यांनी बर. पत्नीचो आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ते सोबोव. ह्या तुज्या पुता जॉन्सनाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पोती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुज्या मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक
ही तुजी भुरगीं आत्रेकतात तशें सती एक दीस सर्गीच्या सुखांत एकवटांत वांटो घेवंक पावो क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांमळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही उणेपणाचेर न्ही अस्कतकायेचेर पूण ज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवड चलयताय सस्नच्या सस्नाक सुम्याची शांती सदांच काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगसो एकवडसो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. पळया हो जावन आसा जेजू मोगान आनी विश्वासान भरलोलो देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सुमेस्त सुभागे. सुम्या तुवें देवचें म्हाका फवना ह्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळून. आमेन. Aşığınasa karismoçe lalınasa Yesu sejatuka yevegi buktam bayenyan tuja karismoçe aşığınasa karismoçe lalınasa Yesu sejatuka yevegi buktam bayenyan tuja Dumbolo gori tuझे शिली ये गड़ी राता tango के वेली buksun pertameli solo divun postai kalyan karari divo sabunitai sonsari koi nari Kurvo somo sosatai ye vegi moktu so karta kalis moje ase unasa kalis moje lave unasa Sem jatuka
सर्गेच्या बापा, जॉन्सन आणि जोविटा या तुझ्या पुता दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. या दोन्ही देण्यापासून तुका दिन वसून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागी मागता. लग्न संस्कारांत एक जाली ही आमची भाव आणि बहीण सदां तुका एकवटलेली रावू आणि आपल्या लग्नाभ्यासांतल्यान तुझें नांव आणि तुजो मोग मनशांक कळीत करूं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. देवाच्या विस्नार आशिर्वादाक होकले नवऱ्यान तकली बागोवची. सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरू आणि तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक निर्मू. देवाचो एकलोच पूत सुखांत तशें दुखांत तुमची खाकुळत करूं आणि तुमकां आदार दिवं. देवाचो पवित्र आत्मो तुमचें काळजां आपल्या प्रिती मोगांत सदांच भरूं. आणि हांगासर एकठांय जाल्यार तुमा सुमेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन कुरपेन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडुकार. मुगेच्या जॉन्सन आणि जोविटा, आज तुम्ही व्हंकल न्हवरो लग्नाच्या अभ्यासांत तुमी एक जाल्यात. बरें कुटुंबा जिवीत जियोवच्याक आनी देवाचें सर्व आशिर्वादां तुमकां मेळच्याक तुमचे पासत हांगासर जमलेले याजक आमी मागता. प्रत्येक तरेन आयच्या दिसा ह्या संभ्रमाक हाजीर जाल्यात बाप स्टीवन उडपी दियेसेजींत वावर करनासात आमच्या होकलेचे सैरे ते पळय मग बारी पयस आयल्यात. तांकां हांगासर येवन मिसाच्या बलिदानांत भागीदार जावन अपुरबायचो शर्मा कुटुंबा जिविताच्या महत्वा विशयांत लग्नाच्या जिविताच्या महत्वा विशयांत तुमकां सांगलां. ह्या वखदां तांचो हांव उपकार बावडटां. सैरीन येवन तुमी आयल्यात. लॉकडावन आमी जाण आसा इल्लेशें तेशें इल्लीशीं समस्या आसात जाल्यारय ह्या समस्या मदें लग्नाचें कार्य अपुरबायेचें जावं दी म्हूण मागता आसतना मोगोच्या हॉलांत मुखलें कार्य आसा. दया करून तुमी सक्कणांनी मास्क घालच्याक विनंती करता. होकले न्हवऱ्यान एक सोडून ह्या कल्याण देडो आनी देडयान सोडून उरल्या सक्कडांनी जाता इतलें मास्क घालूंक प्रयत्न करचें. हे मास्क न्हय फकत हेरां खातीर बगर आमच्या खातीर आनी पेल्या खातीर म्हणलें समजून आनी एक बरी करणी करच्याक तुमकां हांव आपोवन दिता. परत मुखल्या कार्याक सर्व बरें मागता. कांयच अडखळ येवचें ना. संतोषान गम्मतायेन कल्याण जिंगल आला म्हूण सांगतात पळय तशें गम्मतायेन तुमचें हो संभ्रम करच्याक आपोवन दिता. Ankar Mori, Ashirvad
bini, amapasot vanatika, bagam kusuche kulen, varam kamche devam chantle smarantle, bapache putrache ani pavitra chantramiya. आलतारी मुखार रावून बोटाक तुझ्या मुदी घालून जिवितान पती जाऊन तीस आयसो आयलो उदेव एक जाली काळजा खुशी जाली मना दोघांची आज आमची चिंतनादी चिंतलेली स्वप्नादी स्वप्नेली लग्ना बेसात फिर झाली देवाच्या त्या मंदिरात घेऊन तुझा हात हातात जीविताच्या आखेर पर्यंत दिवंक सांगात सुका दुका